समेस्त गोंयकारांक आयच्यो 19वी स्वातंत्र्य दिनाची परब्यो. ह्याच 15 ऑगस्टाच्या दिसा विश्वकर्मा ट्रॅव्हल आमचे दवळीकर बंधू हांचें हांगा वार्षिक सत्यनारायण महापुजा आनी स्नेह संमेलन जाता. म्हणून तांकांय हांव ह्या दिसाचे शुभेच्छा दिता. आपल्या 40-41 वर्साच्या कारकिर्दीन भितर लोकांक लागीं केल्या, त्याच बरोबर तांचे कडेन आपलें नातें जमलां. आनी सगळ्यांत बरी गजाल म्हटल्यार आयचो जमानो हरशी हाजो डिजिटल एक मॅसेज घातली की पुरो जाता. पण तांचें एक खासियत की इतलें आसून सुद्दां प्रत्यक्ष आपण जावन प्रत्येकाच्या हाजे कडेन वचप, तांकां इनवायट करप आनी यो म्हणून ते नातें ऋणानुबंध जे जमतात दवरल्यात, ताचे खातीर तांकां वालोर. आनी अशीच प्रगती करीत रावूं आनी एक लिगसी जी दवरल्या ती तशीच तांचे सगळे फुडें तांच्या भुरग्यांनी आनी सगळ्यांनी फुडें व्हेल्या ती तशीच उरची अशी देवा लागीं मागता. आनी परत एकदां जन्माष्टमीच्यो परब्यो, श्री कृष्ण जन्म थोड्याच वेळान आनी रातचो जावपाचो आसा, ताज्यो बीन परब्यो दिता. देव बरें.